कीर्तन 58 नष्ट्या मुनसबीदारा विरोध। पदवेदारानं तुम्ही करेन्स न्यायाप्रमाणे निर्णय देतात, नीतीनं तुम्ही मनुष्यांचे मुनसबे करतात ना। काळजांत तुम्ही वाईट योजितात, तुमचे हात संसारार जुलम प्रसार करतात। आवयच्या गर्भांत थावून कोठे मनीस अनिष्ट जन्मातावन ते वांगडे वाट धरतात आणि फटकिरे निर्णय देतात। तांचे वीक सर्पाच्या विकासारखे, आपले खान दामतेल्या नागाच्या विकासारखे। जादूवाल्याचो थाळो असल्या नागाक ऐकाना, मांत्रिकाच्या मंत्रतंत्राक तो भेरो जाता। देवा तांच्या तोंडांतच तांचे दांत फोडून घाल, सर्वेस्परा शिवाचे धाड मोडून उडय। वामतेल्या उदका भाशेन ते गळून वसो, पायांतळा मस्तिल्या थना बरी ते सुकून वसो। मातयेंत विरोन वेतल्या पिकुळाची, उजवाड पळे नासता घालून गेल्या गर्भाची गत तांकां फावोसा। कांट्या झाडांचो उसो तुमच्या मडक्यांक लागचे आदी, वादळ तांकां जिवेस उबोवन व्हरूं। हे फारीकपण पळोवन नितीवंत मनीस संतोस्तलो, खोट्या मनशाच्या रक्तान आपले पांय धुतलो। तेदना मनीस म्हणटले, खरेंच नितीवंत मनशाक प्रतिफळ मेळटा, खरेंच संसारांत न्यायनीत करतलो देव आसा। आमेन।